like, subscribe, and get notified. Firefighters from MAPSA arrived promptly and managed to contain the fire, despite facing challenges from the wind at the cashew plantation in Nadora Bades, Goa. While 3 plantations were saved, 1 suffered significant damage. Firefighters estimate the loss at Rs 80,000, with around 5 lakh worth of property saved. Authorities urge caution from locals when dealing with dry grass to prevent such incidents in the future. आमकां कॉल आयिल्लो तो दोनांक ग्रास फायर म्हणून येयल्लो जे कड्डाक उजो लागला नांदोडा बोमवाडा म्हणून आमी थंय तुरंत टर्नआउट केली गाडी आनी पावले जाल्यार पळयता जाल्यार थंय आमकां एकटो लोकल पिपल थंयसरलो मेळ्ळो प्लस आमचो फायर फायटर एक आशिल्लो तेणी आमकां थंय दाखयली वाट आमकां खबर नासली भितर गाडी वयता काय ना ती नेरो रोड आसलो सो आमी तेणी आमकां गायड केले सो तशें आमी भितर गेले गाडी घेवन गेले भितर जाल्यार फूल हें मैदान जें आसलें तें पेट्टालें आनी इतलो वारो आशिल्लो ते वाऱ्यान आमकां थंयसर तो कंट्रोल जायना जालो सो आमी आमची गाडी आमची आसली पळय आमी होज आमी लायले आनी तो उजो कंट्रोल करपाचो प्रयत्न केलो आमकां थंयसरल्या लोकांनी आपले गाडये आमचे पंपाचें उदक दिलें तेंचे बोरींग आसा थंय ते प्लांटेशन तेजे चालू जालें ते प्लांटेशन तेंचे आमी सगळे वाचयले अशे थंयसर 4-5 जाण लोकल पिपल आसले तेंच्यांनी आमकां बरी हेल्प केली सो तांकां हांव एप्रिशिएट करता अशेंच लोकांनी आमकां हेल्प करून ते ना जाल्यार आमचे कडेन तो सादारणपणे कंट्रोल जावचो नासलो असो उजो आसलो 4 ओनर आसले पळय ते तेंचे आमी सेफ केले प्लांटेशन सेफ केले एकट्याचेच बोड्याचे जे आमी ते पावच्या पयलींच तेचे जळयले लोकलांक आमी विचारलेले ते म्हणटा सदां वर्साच्या वर्सा अशेंच घालता लोक अशेंच घालता जाल्यार म्हाजी एक तांकां रिक्वेस्ट आसा लोकांक ते जे कोण हे प्लांटेशन करतात ओनर जे आसा प्लांटेशन ओनर तेंच्यांनी एक सादारण 6 मिटराचो तरी एक आगीस काडून दवरपाचो जेणे करून तो उजो तेंच्या प्लांटेशना मेरेन प्रॉपर्टी मेरेन पावचो ना आनी असो उजो कोणी घालचोय बी न्हू कित्याक तर आतां पळय हे जळ्या कारणान सुकणीं आसतली जावं जनावरां खंयचीं आसतली त्या जनावरांचे पोट ते थंयसर ते रावपाचें तेंचो तो घर कशें तें तशें आमी आमच्या घरान रावतात तशें ते बी घरान आपल्या रावतात आतां आमी म्हणटात सादारण वाघ येयलो गांवांत आनी हें जालें तें जालें पूण वाघ कित्याक येता गांवांत हे अशें पेटयतात रानां म्हणून ते वाघ बी गांवांत भोंवतात मागीर त्या खातीर तांकां रिक्वेस्ट आसा म्हाजी की अशें उजो घालून अशें रस्त्यार सोडचो न्हू उजो घातलो कारणां खातीर कसल्याय जाल्यार तो थंय रावन तो पालोवचो जेणे करून दुसऱ्याक त्रास जावचो ना ही म्हाजी तांकां कळकळीची विनंती आसा आनी दुसरी गोश्ट हे प्लांटेशन करपी लोक जे आसा ते गव्हर्मेंटा कडेन मागीर कॉम्पन्सेशन मागतात की आपणाचे अशें जळ्ळे तशें जळ्ळे म्हणून पूण ते हें चिंतिना बाबा आपणा गव्हर्मेंट म्हणजे खूद तुमी आमीच गव्हर्मेंट आमचेच पयशे ते तुमी ती कॉम्पन्सेशन मागच्या पयलीं ते तुमी सगळे सरावंडींग जर तुमची एरिया जर क्लीन करीत आगीस काडून जाल्यार ते तुमच्या प्लांटेशना मेरेन पावचें ना उजो त्या खातीर ती तेंच्यांनी कॅर घेवपाक जाय अशी म्हाजी एक विनंती आहा तांकां